पयली बाब तूं गोंयभर भोंवता आनी गोंयभर रिल्स करता वेगळ्या वेगळ्या सॉंग्सां म्हणून आनीक आज तूं ह्या चिंबलकार 34 डेज जाले आज 34 दीस जाले हांगा आंदोलनाक बसल्याक आज महासभा जाली ओल्ड गोवा गांधी सर्कला कडेन आनी तेजे उपरांत हांगसर परत त्याच जोशान त्याच नेटान त्या परत तेंचें आंदोलन चालूच दवरलां ताणें ह्या आंदोलनाच्या विशीं आनी ह्या चिंबलकारान ज्या पद्दतीन आंदोलन सुरू केल्लें आनी तेंचे आंदोलनाक अफाट प्रतिसाद लाभत आहा गोंय बराबर आनी चिंबलकार सगळे खास करून ह्यो ST समाजाचे महिला हांगसर बसल्यात तेजेर तुजें मत कितें? पयले सुवातेर देव बरें करूं एक आनी त्या प्रमाणे आज तेंची सभा जावपाची आशिल्ली ती पणजे सरकारान ज्या कलेक्टरान रातचें एक नोटिफिकेशन काडलें भारतीय न्याय संहिता ह्या हेज्या सेक्शना खाला 163 कलमां घाली तर 4 जाणां वयर जमप ना अशें म्हणून हें केलें आनी तें आंदोलन तेणी चिगळपाचे प्रयत्न केलो पूण त्याच नोटान त्याच जोशान हांगसर आज ओल्ड गोवा जाले आनी परत हांगा बसल्यात तेजेर तुका कितें म्हणून? पयले सुवातेर म्हाका लायफ हा तूं हय पयले सुवातेर देव बरें करूं कित्याक तुजेच क्वेश्चन आसून तुवें सगळे विस्तारान सांगलें लोकांक मेन गुडे 34 डेज हे बायलांचो आनी आमच्या दादल्यांचे आपले गांवचे दादले आहा आनी बायलां आहा हेंकां कितें म्हणटा हे दिसपटे रांदपी दिसपटे जोडपी दिसपटे घरासून जेवण हाडपी असले मनीस हेंच्या भाशेन न्हू की एकदां कसलो काणकोर आनी बँक भरून थेय आनी सगळे मागीर आमचे तेंचे पुस्ते खाव हे सगळे शेतान काम करपी गांवकारी लोक आतां हो लोक स्वता हिंगा बसलो हेजो मुद्दो कित्याक काय म्हणीत जाल्यार ही बायलांक स्पेशली हांव बसलो हिंगा फक्त उर्जा घेवपाक हेंच्या बायलां कडसून कित्याक एक एग्जाम्पल क्रिएट करपाक हे सगळ्या गोंयच्या लोकांक ही सगळ्या लोकांनी एक एग्जाम्पल कहें हे बायलांचें एग्जाम्पल आतां कित्याक म्हणून ही बायलां बसल्या एकली बायल ना वचून पॉलिटिक्स हा एकली बायल ना कितें व्हडले करोडाचो धंदो हा एकली बायल ना कितें व्हडल्यो व्हडल्यो गाडयो हा अरे सादी बायलां गांवची फकत एकूच मुद्द्याचेर रावले फक्त गोंयची माती सांबाळपाक माती जी तुमच्या भुरग्यांक हे पळय चांडाळ आयच्या दिसा काण करूंक सोदता फक्त आपली बँका भरूंक सोदता फक्त भायल्या गांवांनी आपले व्हडले व्हडले बंगले घेवंक शकता एंड इन द नेम ऑफ डेव्हलपमेंट वी वॉन्ट टू गिव देम अ इन्फ्रास्ट्रक्चर सो दॅट the artisan can come and say बायचो गो कितें साहेबां कसल्यो खबऱ्यो सांगता अरे सादी गोश्ट तेंची शेतां आहा तेंकां उदकाचो प्रॉब्लेम आहा तेंचो कितें रस्त्याचो प्रॉब्लेम आहा तेंचे सादे एनवायरमेंट तो पयलो सॉल्व कर रे साहेबा काम स्टार्टूच जावंक ना 25 कोटी काबार हें कसलें गणित हें कसलें गणित आनी हेज्या वरवीं हांव तेंचे सोडून हे नॅगेटिव्ह उलोवपाचें कारण म्हणल्यार हेंकां ताकद दिवप हेंच्या उलयतना हांव हेंच्या बायलांचें म्हणटा ही बायलांन एक नेवो फेस कसो दिला आख्ख्या गोंयांक हो हे 34 डेज बसून हे सुवातेर आतां प्लीज म्हाका सांगचें आतां लायव्ह चालवचें तुमचें लायव्ह मातशें दारांतली भायर वचून उबी रावा आनी म्हाका सांगा आतां तुमी व्हिडिओ पळयता आसतले इतलो लोक मातसो म्हजे तरी पळयता 100 लोक पळयता म्हजो लायव्ह मातसो घरांतलो भायर वचोन 5 मिनटां उबी रावात रे बाबा आनी म्हाका सांगात मागीर 34 डेज तुमकां कशें लागता तें देखून हांव मागता तुजे मिडियमा वरवीं सायबा प्लीज कोण नाल्यार कोण सगलो गांवचो लोक आहा भायले डायस्पोरा आहा तुमची सोयरी कोण आहा दायरी कोण आहा गोंयान मातशें हिंगा भायर रावन चुरचुरे करिनाका तेंचे अरे बाबा ती बायलां बसले 34 डेज आमच्या मातये पासत झगडटा आमच्या भुरग्यां पासत झगडटा आमच्या फ्युचरा पासत तुमच्या फ्युचरा पासत झगडटा देखून मागता आयदर 2 गजाली करून एकदां मागणी करात सगळे पासत नाजाल्यार मातशी तुमची कही नाल्यार कही मदत हे पळय सगळे कालंगूटचो येयलो आनी उच्चे येयले पळय केप्याचे येयले सगळे खंयचे लोक येयले तेंचे काळजांसून पयले दिन वाजता कित्याक तुमचे भितर देव हा म्हणून तुमी पावले हिंगा कित्याक ह्या बायलां मदीं सारको देव साक्षार देव हा हितून एकूच गजाल सांगता ही बायलां पळय त्या दिसा तुमकां पळयलां सगळे बायलांक ते पंचायती भायर घेरो घातलो तो वालोर पुलिसाची कपकपी फुटल्या कपकपीची हालत केल्या तुमी जाणा मरे पुलिसांची तुमी इतली हालत केली जी प्रोटेक्ट करताली कोणाक आमकां त्रास करता ताका स्वता गोंयकाराक त्रास करता ताका प्रोटेक्ट करता आनी तुमी बायल्यान आमच्या दादल्यान पासून जमलें ना तें तुमकां सिंगल सांगता दुर्गाचो जेन्ना पळय हो अवतार येता तेन्ना बाई अशें घडटा देव बरें करूं साहेबा आनी तें तुवें सांगलें हेची गोश्ट म्हणटा ती आयचें कितें बंद केलें तें कोण ते
पणजे लायल्लो हांगा लायला 154 पणजे लायल्लो मरता न्ही हा? आज बीजेपीचे लोक कशे 50 लोक एकठांय आले दॅट लॉ इज नॉट एप्लिकेबल टू बीजेपी ते तांच्या प्रेसिडेंटाक वेलकम करपा खातीर ऑन द रोड मोठी रॅली काढली. गॅदरिंग ऑफ मोर दॅन 100 एनी ऑफेन्स इज रजिस्टर्ड अगेन्स्ट देम सो लॉ इज एप्लिकेबल ओनली टू प्रोटेस्टर्स हू आर दीस पीपल फुलिंग दिस इज स्टुपिडिटी तो लॉ जो आसा तो तांकांय लागूंक जाय जे कोण रस्त्यार एकठांय जाल्ले जे आत्माराम बोरकर रोडार जे कोण दुसऱ्या रोडार एकठांय जाल्ले तांकां अरेस्ट कित्याक करना तांकां कायदो ना लागना और द लॉ इज ओनली फॉर प्रोटेस्टर्स एंड अदर गोवन्स they should be why they were not prevented from gathering for more than 5 so that means this was done only for curtailing this protest आणि जे freedom of आमचे expression आसा under 19 article 19(1)(a) which is guaranteed to us by the constitution खंय ना खंय तरी संविधानांतल्यान आमच्या आडल्यान हिरावून घेता लोक भिलेना बायलां भिलिना आमी बायलां फाटल्यान रावल्या फर्स्ट टायम बायलांनी लीड घेतल्या आणि इट इज अ गुड सायन that people of Goa, women of Goa are rising and it is very good sign जशें पॅली बाबान सांगलां तशें घरान बसून सुरसुरे करनाका आयज हांगा आसा जाल्यार फाल्यां तुमकांय आसा तुमच्याय गांवांचेर आसा प्रत्येक गोंयकारान चिंतपाक जाय की 35 दीस हांगा बसप नॉट इजी हे फातर लागता आमच्या सारक्या भुरग्यांक हांगा बसत जाल्यार एक अर्द वर भरान पांयान ओळ येता माणी घालून बसपाक जाय बायलां बसता हांगा हे तुमच्या खातीर करता आपलो गांव वाचोवपा खातीर करता आपलें घर वाचोवपा खातीर न्ही म्हज्या घर स्किमींक लागून बसूंक ना ती बसल्या गांव वाचोवपा खातीर तळ्या वाचोवपा खातीर हे तळें आज वाचलें कारण ही बायलां फुडें सरली सगळ्या बायलांनी आज तरेन केलें आमी त्या दिसा पळयलां किलोमिटर भर चलून जाणटी 70-75 इयर ओल्ड किलोमिटर 2-4 किलोमिटर घेवन चल्ल्या वाय फॉर स्टेट ऑफ गोवा अँड टू सेव्ह गोवा खंय ना खंय तरी हें बंद जावचें पडटलें आनी तांणी जो आज देख दिला लोकां खातीर तातूंतल्यान कितें तरी शिका